प्रिदीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आयतार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा माकुची पयली चीट 1-8 पर्यंत. आनी आमी देवाचें उतर पयलें आयकुया आनी ताचे उपरांत त्या उतराचेर आमी नियाल करुया. जॉन बातिस्ताचें प्रवचन. देवाच्या पुता जेजू ख्रिस्ताच्या शुभवर्तमानाची सुरवात अशें इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकार बरयल्लें आसा. पळय, तुजे फुडें हांव म्हज्या पुताक धाडटा, तो तुजी वाट तयार करतलो. परमेश्वराचो मार्ग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात. अशें ओरोन्यान आड्डो तो ताळो तो बातीज दीत आनी पातकांच्या भक्षणा खातीर जिवीत बदलण्याचो एक बातीज परगटीत जुआ बातीज ओरोन्यांत येयलो. आख्या जुदेयाच्या प्रांतांतलो आनी जेरुजाल्याचो सगळो लोक ताच्याशी वेतालो आनी आपली पातकां उचारून जॉर्दान नदींत ताच्या हातांतलो बातीज घेतालो. जुआंव उंटाचे लोयेचे आंगावळे न्हेसतालो आनी पेंटाक चांबड्याचो एक पट्टो बांदतालो आनी तो व्हडलो रानवट मोव खावन जियेतालो. म्हज्या पाटल्यान म्हजे वन बोलवंत कोणेक लो येता. सोरपोट पडून ताच्या वणाची वादी सोडूंक म्हाका फावो ना. हांवें तुमकां उदकान बातीज दिला खरें, पूण तो की तुमकां पवित्र आत्म्यान बातीज दितलो. अशें ताणें परगटलें. प्रिच्या बाबणीन, आयज आमी कितें आयकता? द्यो जुआ बातिस्ताक फुडें धाडटा. जेजू ह्या संवसारांत देवाचें उतर परगट करपाक येयल्लो आनी तो आमचे साल्वासांव पासत ह्या संवसारांत मनीस जावन आयिल्लो. पूण तो कॉमेस करच्या पयलीं, देवाचें उतर परगट करच्या पयलीं हो जुआ बातीस वेता आनी देवाचें उतर परगट करता. तो म्हणटा, तुमच्या पात्रांतलीं तुमी सगळें भोगसणें घेयात, तुमचें मन बदला, तुमचो आत्मो एके भाशेन देवा कडेन तयार करा. कित्याक जो येवचो आसा तो आतां तुमचो आत्मो नो करतलो. ही आतां जी सरवण आसा आमकां तयार केल्या देवान, ती आतां सरवण तुमकां फावो जातली. कित्याक हो जो येवपाचो आहा जेजू, तो आतां तुमकां ताचें उतर तुमकां आयकपाक जाय जाल्यार ही तयारी जावपाची तुमची, तुमच्या आत्म्याची, तुमच्या काळजाची, तुमच्या मनाची, तुमच्या जिविताची. आनी जॉन बातिस्त वेता आनी लोकांक बदलपाक, आपले मना बदलपाक ही परगट करता आनी तो एक बातीस दिता पातकांच्या भोगसण्याचो बातीस. आनी बाब म्हणून जेन्ना तो सगळी तयारी करता, आतां जेजू येता थंयसर आनी देवाचें उतर परगट करूंक लागता. आनी तो कितें म्हणटा, तुमच्या पातकांतलीं तुमी, तुमच्या मनांतलीं जें तुमचें चिंतनां आहात ह्या संवसाराचेर, ह्या वायट कोन्याचेर, हें तुमचें मन बदलून भावार धरपाक कमेस करात. जेजू म्हणटात तुमचें मन बदला, तुमी तुमच्या पातकांचें भोगसणें घेयात आनी तुमचें मन बदलून म्हजे वयर भावार धरात. भाव भयणीनो, आयज आमी म्हणटा आमकां क्रिस्तांव म्हणटात, कित्याक आमच्या पांय मायन आमकां बातीस दिलो, आमच्या पांय मायन आमकां व्हडणी केली, आमच्या पाद्रींनी आमच्या बिस्पांनी आमकां देवाचें उतर दिलें आनी आतां आमी खरे एके भाशेन देवाच्या उतरान रेगून रावलें. आतां आमी देवाचें उतर आयकता, आमकां देवाच्या उतराची सजमणी मेळटा. पूण भाव भयणीनो, कितलो लोक आसा ह्या वेळार जो जेजूक नको, जो जेजूक ओकोना. आनी आमी जाणू की जेन्ना आमी जेजूक ओकोता, आमचे त्या जेजूचेर भावार दवरता, तेन्नाच की आमी साल्वार जातली, म्हणजे आमी सुर्गींचे राज भोगूंक पावतली. आनी जेन्ना आमची तयारी जाल्या, खरेंच आमी देवाच्या उतरान रिगून रावल्या, आमी जेजूचेर भावार दवरता, तेन्ना आमकां गरज भायर वचपाक आमच्या फॅमिलींनी, आमच्या इग्रोज मातयेन, आमच्या शेजाऱ्यां कडेन, आमच्या कुटुंबांनी हें देवाचें उतर परगट करपाक. भाव भयणीनो, हें देवाचें उतर परगट करपाक जाय जाल्यार आमचो संबंद जेजूशी घोट आसूंक जाय, आमचो संबंद पवित्र आत्म्याशी घोट आसूंक जाय. आमकां हें देवाचें उतर आमच्या काळजान रेगून आसूंक जाय. जें आमचे कडेन आहा तेंच आमी दिवंक पावतले. आनी आयज जेन्ना हें देवाचें उतर आमचे भितर आसा, खरेंच आमी जेजूचेर बावर दवरता, हें देवाचें उतर आमी दिसपट्ट्या जिवितान आमी पाळटांव आनी तें देवाचें उतर आमकां ह्या दिसपट्ट्या जिवितान जोयत दिलां, तेन्नाच की आमचें आमी आमच्यान तोंड बंद दवरूंक जावचें ना. आमी वेतले आनी देवाची बरी खबर
खबर जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक पावंक दिता पावतले हांव आनी तांकां तयार करतले हांव ही तांची सरवण तांकां जावपाक कित्याक सरवणदार जावन आसा फकत एकूच जेजू आनी जेन्ना आमची तयारी जाल्या आतां आमी म्हणटा नातालां आमी तयारी करता जेजू पोत्तून येवपाचो आसा ताजे कडेन ताजे पासत आमी तयारी करता पूण पाप म्हणिन जुआन बातिस्तान लोकांची तयारी केली जेजूचें उतर आयकुपाक आमच्या पांयमायेन आमकां व्हडली केली देवाचें उतर आमच्या इग्रज मतीन आमकां तयार केल्यात आयज जेन्ना आमी तयार आसा आनी आमी खरेंच तयार आसा आमचो भावार्थ वाडला ह्या देवाच्या उतरां आमी रिगून आसा आमी जावन आसा जे देवान विचून काडल्यात आमकां दुसऱ्यांची तयारी करपाक तांकां देवाचें उतर मेळपाक कित्याक देवाक जाय सगळीं सालवार जावपाक देवाक नाका कोणूच इफेर्नान वचपाक आनी देखून भाव भयणीनो गरज आमकां ही देवाची खबर जेजूची खबर हें देवाचें उतर सगळ्यांक सांगपाक केन्नाय आमकां आमकां शर्मा सांगपाक वो टायम मेळचो ना जसो हांव आतां ह्या वेळार तुमचे कडेन उलयतां त्या भाशेन आमी हें देवाचें उतर उलोवपाक पावचें ना पूण आमच्या कोण्यांनी खरें जें उतर आमच्या काळजांत आसा रिगून आसा त्या उतरा प्रमाणे आमी तें आमी उतर पाळटलें हांव खरेंच दुसऱ्यांक मोग दाखयतलें हांव खरेंच जेजू जिवो आसा ह्या जिवा देवाची खबर आमी दुसऱ्यांक सांगपाक आमच्या कोण्यांनी फुडें सरतलें हांव आनी खरेंच लोकांची तयारी करतलें हांव वो ह्या जेजूक येवकार दिवपाक आयज जेन्ना ह्या शिवर्तनाचेर नियार करता आयज आयतारा ह्या आयतारा दिसू आयतारा आडवेंताच्या ही जावन आसा आमची तयारी आनी ही जावन आसा आमची तयारी दुसऱ्यांक तयार करपाक जेन्ना आमी तें करता खरेंच आमी देवाचें उतर हें जें आमकां आमकां हो हुकूम दिला जेजून हो आमी फुडें सोदता करपाक येस आपली बरी खबर हें देवाचें उतर सगळें आमच्या संवसाराक दिवपाक आयज तुमकां आनी तुमचे फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव जिजतलो तुमकां सगळ्यांक तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक God bless you.